1.5 वर्सां पयलीं गोव्यान हल्लो केल्ल्यान एकल्याचो बळी गेल्लो. परतून अशीच घडणूक उजवाडाक आयला. गोव्यान स्कुटरीक धक्को दिल्ल्यान स्कूटर चालक दिनेश तुळशीदास गावडे हाका मरण आयले. बुधवारा ही घडणूक घडली. दिनेश फोंड्या पुलीस स्थानकांत गृहरक्षक म्हूण काम करतालो. ह्या घडणुके उपरांत ताका उपजिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेलो तेन्ना दोतोरांनी ताका मरण आयला म्हूण जाहीर केलें. मजगतीं थळावो आमदार तशेंच रानमंत्री विश्वजीत राणे हांणी दुखेस्त मरण आयिल्ल्या दिनेश गावडेच्या फामिलीक भेट दिली. दोनूय भुरग्यांच्या शिक्षणाचो खर्च राना खात्यान चलयेक नोकरी आनी गृह आधार येवजणे अंतर्गत तेंको दितलो अशें आश्वासन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलें. ड्युटीर वचपाचो मदीं तो येता आसतना मरे हांगसर आमचे थंय येयलो हांगसर आनी तो फुडें तेणें मरे गाडी पार्क केली आनी गाडी पार्क केली आनी आमी थंय वचून येता मरे गाडी रनिंग आसतना म्हाका सांगलें तेणें आनी तो मरे ते सायडीक वयता आसतना ताका वाटेर मरे गवरेडो मेळ्ळो. त्या गवरान ताचेर डायरेक्ट एटॅक केलो. तो गाडी लावपाक लागलो मरे गाडी लायता आसतना हांव मरे तो ते सायडीक कित्याक वयता म्हणून हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार तो सडनली तेच्या गवरान मरे एटॅक केलो. तें म्हाका दोळ्यांनी दिसलें. मागीर 108 बीन मागीर तुवेंनूच कॉल केलो. 108 हांव थंयच्यान ताका पळयलें मरे पळयतरी हांव भयणी फुड्यान गेलो तसो धांवत ताका गवराण्या फुडें तो पयलो धांवलो भयणी फुडें गेलो. भयणी म्हणजे 108 फोन कर. भयण हांगा लागींच आसा. भयण लागींच आसा हांगा. 108 फोन केलो आनी मागीर 108 घालून ताका ते येयले आनी तेंच्यानी घालून मागीर 108 ताका आयडी येयलो. वायड असल्या कारणान तो जर देवात हे जर एक जावन तिथे हे जावं शकता. तो जर सकलसून देंवतलो एक पणसाच्या झाडा सकयल आनी ती आडवाट न्ही आडवाटीन तो मे बी भितून जर तेजेर गेला तो एटॅक करूंक शकता. घोव जो येयलो तो पणस असो खावपा बी येयल्लो आसतलो अशें जावं शकता न्ही. पण हो तेका दिनेश म्हणजे थंय इतल्या भितर असो कसो मेळो काय म्हणटा ते आमी तर सगळे सायडीच्यान रोड आहात दोन्ही चारय सायडीच्यान 200 मिटराक आहा हायवेच्या जंक्शनाचेर आमचे सिग्नल आहा पळय तेच्यार. तर तो ह्यो आड वाटेन कितें आयलो तो तेजें तेकाच खबर आसतलें. तो तुमी आतां पंचनामो केलो तेजो. आमी पंचनामो केलो आनी आमची जी कितें आहा ती आमी सगळें केल्ल्या. आमी 24 तास पेट्रोलिंग करता. 24 तास आमची ड्युटी आसता. सो आमकां स्टाफ मातसो कमी आहा त्या खातीर आमकां प्रॉब्लेम खूब. पूण अशें कितें सोल्युशन काडूं येता की ते अशें सकयल न देवपाक सिटीन न येता आनी आपल्या भयर हें जावपाक जाय अशें. जाल्यार कितें आहा हे सगळे सादारण चडशे आमची प्रायवेट एरिया आसल्या कारणान गंवय आमच्या एरियेक खूब आहा आनी तांकां तो सद्या उदकाचो मातसो प्रॉब्लेम जाता. उदका लागून देंवता सगळें. उदकाचो सोर्स जायत न्हू. ह्या टायमार पळया गरमीक उदक पावसांत ते आमकां चड दिश्टी पडना. ह्या टायमार आमकां खूब दिश्टी पडटा की सगळ्याक एरियेक आहा पळया बेतोडा म्हणा पोंडबाग म्हणा आनी खंय. सो अशें आतां रानांनी पोंड बीन तशें समज जर केलें तुमी जाल्यार कितें तेजेर उपाय जावपाक शकता काय म्हणटा. पोंड अशें बांदून बीन काडले जाल्यार वॉल बांदता आमचे आहा मारलेले आहा पूण सो ह्या टायमार तेजें उदक कमी येता. गोमंतक टीव्ही खातीर एकनाथ खेडेकार.